आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज आमी खुशालकायेन ह्या कपेलान मिलाग्रीश सायबिणीची परब करूंक जमल्या. आयची परब आपले पुर्वजांची चाल जिवी दवरून आमचो बाब आंतोन पेरेरा बाबाजी समोरंभता. जेजून खुर्सा मळी आपल्या आवयक आमची आवय करून दिली. हें व्हडलें देणें आमकां फावो केलें देखून आमी ताका दिनवासतांव. तिचें असलें निर्मळ खालतेपणाची आनी मोगाची आवय आमचें मोदें आसा म्हूण आमी सुभागी. तिच्या आशिर्वादान आमी आमच्या जिवितान जायतीं बरेपणां अणभवता. तिच्या जिविताचे देखी वरवीं आमकां आमचें जिवीत नवसरूंक आदार मेळटा. तर हीच आंकवार मारये कृपा सदांच आमच्या जिवितान पोळजोळूंक ह्या मिसा भेटेन मागुया. आणि पवित्र मिसाची भेट म्हजी आनी तुमची दोनी देव मानून घेवचे खातीर बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पगोळ अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणाणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पृथ्वीचा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. मोगला जेजू आमी मनीस वचकोत सैमांची आमचे जिवीत येताना तुज्या उतराक जायते फावटी पाट केल्या आनी पातकान पडल्या. आमी तुजे सोरशिल्ली पयस गेल्या. पातकाचो भार जड जावन सोकला पडल्या. जेजू ह्या वेळार आमी तुज्या उतराचो आनी शिकवणेचो उगडास करूंक ना. ही आमची चुकीक आमी उगडास करता आनी आमचे सोयऱ्यांत येवन तुजी माफी मागता. सगळे आमी आतां मोहिमा म्हणया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवन नित्यांक वार मारयेचे विणवणी हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडूय आनी शासनाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनान. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या राष्ट्रां मदें ताचें कूळ नावडगें जातलें आनी सगळ्या लोकां मदें तांची सोसत सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडटलो. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडटली सोसत अशें तांकां पडयता तितली मान्य करतली.
हांव सोरेस्परा सवे खुशालकायेन मुरगडटा आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवे संतोशान भरला. फुलांच्या जेल्यान नेटवयलोल्या एका न्हवऱ्या पुरी आनी भांगरान शिरगायलोल्या एके उकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली. तारुणाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेड्यां म्हाका उठलायली. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करतात आनी बागेन बियां किल्लून वयर सोदतात, तशेंच सुरेशभर राष्ट्रांचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सोरोशें कोत्तलो. देवाचें उतरें. आमचो जाबाब एपरी जातलो. सोरेस्परा सवे मुरगोडटा काळीज मोजें. कुत्ती म्हणुया. सोरेस्परा सवे मुरगोडटा काळीज मोजें. सोरेस्परा सवे मुरगोडटा काळीज मोजें. म्हज्या देवा सवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिल्ली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सोरेस्परा सवे मुरगोडटा काळीज मोजें. बलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण अशोकतायेचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं ती दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं ती आनीक वावराक वचनात. वाश्टी बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांक आवय आतां बुजोडना. जबाब. सोरेस्परा सवे मुरगोडटा काळीज मोजें. सोरेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. खोंडान दवरता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सोरेस्पोर जुळबळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोनीर शेवडिता आनी वयर उबारता. जबाब. सोरेस्परा सवे मुरगोडटा काळीज मोजें. गरिबांक तो धुलींतलीं उखलता, दुर्बळांक शेतांतलीं वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बुजयता, मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. जबाब. सोरेस्परा सवे मुरगोडटा काळीज मोजें. दोर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरांत हांव शीश जेरुसाल्याक परतलें. एका सनवाराच्या वाटेन इतलो हो दोंगर जेरुसाल्या लागीं उरता. शारान भितर सरतोच ते रावताले त्या उचल्या कोणाक गेले. ते हे: पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोम, बार्तेलोम, माथ्यो, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवून शिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताचे भावा भयणी बराबर, तशेंच एराज ओस्तोरिया सांगाती, ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतोरें. उद्गार. बार्देवून आंकवार मारी तूं सुदोर, तूं भोव मानीस, कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणाचो सूर्य तुजेच रावन उदेवन आयलो. Sorbespo tutte sobeasu Marco Formone Gesù Cristo Shugo Poto Roma
इकराक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वसात आनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात। जो सतमानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवून जोडटलो, पूण जो सतमानी ना जायत तो खास्तीचे फर्मोन घेतलो। सतमानतल्या बराबर ह्यो खुणां आसतल्यो। म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटली, आठवो भासो उलयतली, सोरोप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय तें पीठ बी तांकां तें वायट जावचें ना। पिडेवंताचेर हात धरून ती तांकां बरी करतली। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें म्हज्या प्रितीच्या भयणीनो आनी भावानो, आयज आमी व्हडा दबाज्यान ह्या देव मंदिरांत ह्या कोपेलांत आमी जमा जाल्या। सायबीण माय अखंड भावार्थान आनी एकदम ल्हानविकायेन जियेली देखून ती शुभ वर्तमान परगट करपाचें व्हडलें कारण जावन आसा। तिणें देवाची खुशी मानून घेतली आनी आपल्या पुता जेजूच्या जिवितांत तिणें जी भुमिका केल्या त्या वरवीं देवाचें उतर परगटूंक तिणें मोगान खांद मारला म्हूण स्पश्ट जाता। तिच्या करण्यांनी आनी हालोनात असल्या भावार्था वरवीं शुभ वर्तमान सगळ्या संवसाराक परगटूंक आमा समेस्तांक एक व्हड स्फूर्ती थारता। आयज आमी ह्या परबे दिसा ह्या परबेच्या मिसांत वांटो घेतना सायबिणी पासो देवाक आमी अर्गां दिवया आनी आमी तिचे परी भावार्था आनी जिवितांतली ल्हानविकाय आपणावतो मायेच्या मजतीन आमी शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां कृपा आनी आदार सर्वेस्परा देवा तावन आमी मागुया। प्रितीच्या भयणी भावानो, आमच्या बपतिस्मा वेळार आमच्या पवित्र स्नाना वेळार आमकां याज्ञीक तेलान मागता तितोडे मिसांव थ्रीफोल्ड मिसांव आमकां त्या बपतिस्मा वेळार मेवता। देवान जेजूक याज्ञीक, प्रवादी आनी राजा राय जावन मागलो। थ्रीफोल्ड मिशन जेजूक मेळवलेलें आनी तेंच मिसांव आमकांय जोड एकल्याक मेवला आनी शुभ वर्तमान परगट करपाचें काम पाप साहेबाचें आनी वेस्पांचें, कार्दिनालांचें, कॅटेकिस्टांचें आनी पाद्री माद्रीचें तितलेंच न्हय, हें काम आमचें सगळ्यांचें, आमा सगळ्यांचें। आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत प्रितीच्या भाव भयणीनो, पुनर्जीवनपणा उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडटा तो देखावो वर्णिला आनी ताच्या अविश्वासाक लागून तांच्या अविश्वासाक लागून तशेंच ते निबोर काळजाचे जाले म्हूण तो तांकां शिडकायता। शिसांक कित्याक म्हळ्यार तांणी पडल्यार पासून जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण सत मानूंक ना। जेजू तांकां सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान परगटूंक धाडटा। जी कोण शुभ वर्तमाना सत मानतात आनी पवित्र स्नान घेतात तांकां थारोन मेळटलें आनी जी सत मानिनात तांचेर कास्तीचें फर्मान पडटलें। आयज ह्या परबेंत हांव मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी कितें लिसांव घेवं येता। आयज सायबिणीची दोबाजी परब आनी आयच्या परबे दिसा आमच्या
परमे दिसा आमकां परगट जालोल्या वचपांतल्या आदारान कशे परी शुभ वर्तमान परगटूंक जाता तें आमी पळोवया. सायबीण माय जेजूचे शुभ वर्तमान परगटूंक एक व्हड नमुनो. तिचे कडल्यान स्फूर्ती घेवया आनी तिचे जिवीत आनी कर्ण्यो शुभ वर्तमानाचे परगटण्यांतल्यान जावंक आमकां ते शिकयता. सायबीण माय भावार्थान आनी आज्ञा पाळून जियेली. बडव्या गाब्रिएला वरवीं तिका देवाची येवजण गोमनायली आनी तेन्ना थावन तिणें देवाच्या हालोनांत असल्या भावार्थ देवाचेर तिणें देवलो आनी तिचो भावार्थ आनी आज्ञा पाळपाची विरुद्धी शुभ वर्तमान परगट करूंक आमकां सगळ्यांक भोव गरजेची. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, असली विरुद्धी आमच्या जिवितांत भितर हाडूंक जाय. आनी सायबीण माय देवाचे पुताची आवय जावंक तिका भाग मेवले आनी देवाच्या पुताची ती आवय जाली म्हणटच आसतना ती आपल्या जिवितांत ल्हानवीक घालती आनी सेवेचें जिवीत तिणें आपल्याच्या जिवितांत तिणें आपलायलें. देवा तिका विसरून काडली. संवसाराक येवपाचो आसा त्या सोडवंदाराची आवय जावंक आनी ती संतोशान भरली आनी आपलो संतोश ती वांटून घेता. आपल्या मावचे भयणी एलिझाबेथीशी ते वेता आनी थंयसर संतोश ती वांटून घेता, ल्हानवीक जाता आनी तिची सेवा ती करता. तिणें सदां जेजूक आपल्या जिवितांत तिणें पवित्र सभेच्या सेवेक दिलो. तिचो भावार्थ आनी आज्ञा पाळपाची विरुद्धी शुभ वर्तमान परगट करूंक आमकां भोव गरजेची. प्रितीच्या भयणी भावानो, तिणें मरिये मायेन सदांच जेजूक बोट दाखयलें. तिची ल्हानवीक सेवा जशे परी एलिझाबेथीची भेट करून आनी आदार दिवन जेजूक मनीस कुळाच्या सेवेक तिणें दिलो. कशें तिणें आपल्या जिवितांत एकामेकाची सेवा केली, तशेंच आपल्या पुताकी मनशा कुळाच्या सेवे खातीर तिणें दिली. सायबीण माय देवाच्या उतराचेर तिणें ध्यान केली. ती ध्यान करूनच आसली. तिणें देवा उतर आपल्या काळजांत बाळगून दवरलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी आमचें जिवीत चलोवंक गरजेचें. तेन्ना सायबिणी परी आमच्या आव्हानान फुडें वचून आमी देवाचें उतर सदांच परगट करूंक जाता. सायबीण माय खूब खालचीदार आनी सोंसणीकायेन भरलेली आसली. तिका खूब आडखळी आयले. तिच्या जिवितांत प्रितीच्या भयणी भावानो, केन्नाच तिच्या जिवितांत सदांच संतोष खुशालकायीच आसूंक ना. तिच्या जिवितांत कोस्त आसलें, निराशपण आसलें आनी तिच्या जिवितांत जायते तिका सोंसचें पडलें. इजिप्ताक पळून वचप तें तिच्या पुताक जेजूक अनितीन पुरसार मेळावप तिणें तें आपल्या जिवितांत खास तरेन अणभवलें. तिचें काळजीदारपण आनी सोंसणीकाय आव्हान फुड्यान पर्यान शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां स्फूर्ती दिता. आनी प्रितीच्या भयणी भावानो, सायबीण माय एक मध्यस्थीन. तिणें दुसऱ्यां पासून मागणें केलें आनी शुभ वर्तमान परगटूंक करूंक मागण्याची पदवी भोव गरजेची म्हण आमकां तिणें प्रथम पाठोवन दिलें. काना गांवांत लग्नाच्या घरांत जेजू लागीं तिणें आकांतांक सांपडलेल्या त्या गोऱ्याब्या बसत मागणें केलें. तीच सायबीण माय प्रितीच्या भयणी भावानो आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत ती आसा. आनी आयच्या विशयाचेर आमी नियाळ करतना
मारिया एक खरी बरी आनी नीज मिशनार हे आमकां दिसून येता. आपल्या नाजरेतेच्या कुटुंबांत ती आपले मिशनरी आपोवणे पूर्णपणी जियेली आनी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावून करण्यांनी ती बरे खबरेची परगटणार जाली आनी जांच्या जिवितांत बरवसो उणो जाल्लो तांकां सांगात करून तांच्या जिवितांत बरवशाचें किर्ण तिणें फांकयलें. आयज आमी मरियमायेची ही परब मनयतना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ती आमकां जण एकल्याक एक देख जावन आसा. तिचे तें सेवेचें मन आनी तिचें मागण्याचें जिवीत आमकां सगळ्यांक एक देख हो एक नमुनो. कोणाच्या जिवितांत बरवसो ना, कोणाच्या जिवितांत निरासपण आसा थंयसर आमी तांच्या जिवितांत बरवसो जावन जिवे येता. आमच्या दिसपडट्या जिवितांत देवान आमकां जायतें दिलां, जावं बरें मन, जावं बरें दुडवाची, जावं आमचें तें देवान दिल्लें जायतें आसा तें आमी हेरांच्या दुसऱ्यांच्या गरजेक आमी पावुया, तांकां आमी आदार दिवया, आमचो वेळ आमी तांकां दिवया. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत मांडून हाडुया. आयज आमी मरियमायेक मान करतना प्रितीच्या भयणी भावानो, मरियमायेक आमी फुलां भेटयता, मरियमायेक आमी वाती पेटयता आनी मरियमायेक आमी नमन करता आनी तेर्स म्हणटा. तेच भशेन आमी एक आमच्या मतींत हाडुया. आमची ही सर्गीची माय आमकां सगळ्यांक ती देख आसा आनी ती केन्ना संतोश पावता जेन्ना आमी आमच्या घरांनी आसच्या मायक, आमच्या आवयक, आमच्या भयणीक आमी मान करतना तिका केरीत संतोश जाता. आमी सायबिणीक सोदून आनी सायबिणीक फुलां अर्पूंक जायत्या सुवातांनी वेता, पूण आमच्या घरांनी आसा त्या मायक, त्या मम्मीक, त्या भयणीक आमी केन्ना तरी तिका हॅपी बर्थडे म्हणला, केन्ना तरी आमी तिका दिसाची गूड मॉर्निंग म्हणला, वा केन्ना तरी तिका आमी गूड इवनिंग म्हणला वा गूड नायट म्हणला. कशी आसा माय तूं, तिचे लागीं आमी उलयल्या. आमच्या मतींत आमी हाडूंक जाय सायबीण मायेक आमी वर्सान वर्स दरीक दिसा मान करता आनी नमन करता, पूण ताचे व्हडे रितीन आमी आमच्या घरांनी आसलेल्या आमकां जल्म दिल्या त्या आवयक आमी नमन करुया, मान करुया. कित्याक मारये मायेन आपल्या जिवितांत शिकयलें आपल्या घोराब्याक सांगाता हाडूंक, मागणें करूंक आनी सदांच देवाच्या बिरांतीन जियोंक. तशेंच आमची माय, आमची आवय, आमची मम्मी आमकां जण एकल्याक देवाची बिरांत, देवाची वळख दिता आनी आमकां जें कितें आमी आमच्या जिवितांत आयज आसा तें आमच्या आवयच्या मिनतेन, तिच्या त्यागान, तिच्या सॅक्रिफिसा वरवीं तें आमी आमच्या जिवितांत आज कितें तरी आमी जाल्या. जावं हांव पाद्री जाला, जावं तुमी व्हड डॉक्टर, इंजिनियर वा आनी कितें लॉयर आनी कितें टिचर तुमच्या जिवितांत जाल्यात, कोणाच्या त्या त्यागांनी सॅक्रिफिसा वरवीं, तुमच्याच मम्मी डॅडीच्या सॅक्रिफिसा वरवीं आनी त्यागाच्या मोगाच्या ल्हानविकायेच्या जिविता वरवीं आनी मरियम मायेन तिच्या जिवितांत तशेंच केलें. तिणें देवान तिका दिल्लें तें एकच फळ जेजूक तिच्या कडेन तिणें दवरूंक ना, मनीस कुळाच्या सोडवणे खातीर दिलें. तीच एक खरी मिशनर जावंक पावली आनी जेजूक तिणें मनशा कुळाक दिलो, मनशा कुळाच्या मोगान भरोवन. तेच भशेन प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी आमच्या जिवितांत आमकांच मोडून हेरांक दिवया, एकामेकाचो आमी मोग करुया. मरियम मायेन जायतो त्याग केलो आपल्या जिवितांत, तिका आमी आज मान करतना तिचें बेसांवां आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या फामिलीचेर, आमच्या वावराचेर आनी हांगासर वावर करच्या ह्या कॉपेलाचेर आनी सगळ्यांचेर देवाचें बेसांवां आमी मागुया. हीच मायेची देख घेवन तिणें शार्ती पावयल्ल्या मिसांवां वरवीं आमी नेटान शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां मारयेची कृपा आमी मागुया. आता आमची मागणी, आमच्यो गरजो दोनी देवाक थाव्यो करुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी मोटवाशांनी मारयेच्या तत्वा वरवीं तांकां तिच्या पावलांनी चलोवंक जेजूनूच तांकां दिशा दाखयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी फौजेची सेवा करतना पक्षाचे आनी स्वार्थेचे मोन घेनासतना लोकां मदें भेदभाव करिनासतना सगल्यांची बरेपणां चिंतून सेवेच्या मोनान राजकारभार चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बाबा आतोदियो पेरेरा आनी ताका हे फेस्त करूंक आदार दितल्यांक मिलाक साहेबान भरपूर देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरूंक आनी ताच्या सोपून गेल्ल्या पुर्वजांक सर्गीचें राज फावो करूंक मारये वरवीं बापा लागीं मागुया. आमच्या जेजूचे मुखामलान रावपी आमच्या सोमेस भाव भयणींक देवान मोगान एकवटान आनी शांतीन सदांच दवरूंक मारयेच्या नांवान देवा लागीं मागुया. घाल बापा बावडताची मागणी बावडतान भायर चलोवली तुका थाबी केला. तुरी आसतना जोम आसल्या बाबा भयणाची एक काळजान आसलेले मागणी तुका थाबी करता. ही आमच्या मागण्यांक सायबाक कोंब्यो फोड आनी जें आमी कितें मागलां तें आमकां मेळो अशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मारयेन आपल्या कोन्या वरवीं सगल्यांक उजवाड दिलो आनी दुसऱ्यांची जिवीत नवसरूंक वावुरली. आपल्या जिविता वरवीं ताणें जेजूक परगटलो आनी आमकां ताची पाटलावदारां जावंक देख दिली. तर हेच मायेचें चिंत आमी भेटयतना आमचें जिवीत मारये भाशेन करूंक बापाक भास दिवया. फुलां आनी फळां. फुलां आनी फळां आमचे जिविताक दादोसकाय हाडटा आनी कुशालकाय बोदता. ती देखना फुडें आमी संतोश भरीत आनी चिवाड कशी जाता. तर ही बापाक भेटयतना आमचें जिवीत तांचे भाशेन दुसऱ्यांक कुशाल हाडटले करतल्या म्हूण देवाक उतर दिवया. हुंडो आनी सोरो. थोडेच वेळान पवित्र आत्म्याच्या बोळान हो हुंडो आनी सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत जातलें. आमकां सगल्यांक जिविताक फुडो करूंक आनी आमचें जिवीत जबाबदारेचें करूंक ह्या ओतमीक जेवण आमकां घोटाळेचें जातलें. हे वेळार
आमी जबाबदारी आवडे सूख दूख त्रास आनी कश्ट हे देण्या वरवीं बापाक भेटोवया. मोच्यानी तुमची हे सकाळचे बलिदान सोर पृथ्वीदान ते बाबा मानतात जाण्याचा मागणी देवा आमच्या सोडीच्या बाबा मुली चालल्या तुझ्याकल्या स्पुतान आंकवार मायेतान जोल्म घेताना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित बाबा सोरपदवीदारान शासनाच्या देवा सोरबुकाळी आनी सोरबुठाई आमी तुका दिनवा सूख फावो हो काय दोनी तेचो आनी हा आमच्या फायद्याचो नित्याक वार मारयेक आमी मान करताना
एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोर घोडटाव. आपल्याक वारपणाची वोड भी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. आनी साशणीक प्रकाश तेणे संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गेचो सगळो तोलबार तुजे थोर मोहिमा वाकणटा. ताचे सांगते आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणी कोराराची हें रगत, पातकांची बोगसणी मेळच्यान तुमचे पासत आयज सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतली. हें म्हज्या उगडासाक करात. आवडताचो घोट पोरको ठुया. सोम्याचे सू आमी ओटकाता. आमी एका सिद्रे पियेता. पितृ पवित्र वैभवा येसो. आमी तुझे बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सिमिया फर्नांडीस आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव करमारये देवाची माये संगाती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन दमदुता आनी सब खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे वरवीं त्याचे सांगता त्याचे सुठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेतार बापा सोरवंदवन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासना. जेजू आमचे बराबर आनी आमच्या सांगाताक आसा. ह्या जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आपुरबायेन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक उपसता तशी आमची पातकां बगोश आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन बोटांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलोयताय शासनाच्या शासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठय. जेजू आमच्या काळजान भितर सत्ता आमच्या जिवितान एक नवें विस्मीत करून हाडटा. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती हांव आनी तुमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना. तुज्या कासूत्रान म्हाका भलायकी मेवची.
son, O Lord Jesus, your grace. Be with you. बापा बाकीवंताक वारमारीक आमी आसमान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणाक दादोशी केल्याय देखून आमी संतोषभरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेचा वारमायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भुक्तीपोणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सोर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा You are God, praise of your Father,
विनोद कोरमचे पासून मिलाक सायबींनी क्रिस्ताच्यो बासावळ्यो आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर देवा भोवभाग्यवंता क्वार मारये आमी आज भक्तीन वंदिता जशी तिका तुवें कृपेन बोल्ली
तुशी आमकां तिचे विनवणी दिसान दीस वदीक कुरपेन भोर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार सदां काल आमचे ठाय आसूं. आशीर्वाद घेवंक तकल्यो बघाया. सोर पृथ्वीतात ठेव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा मिलाक साहेबीचे मजतीन आमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां देव बरो दीस हांव येता आनी मिलाग्रोजा सायबिणीच्या फेस्ताची हुनोनीत परबी. हांव डॉक्टर रिचार्ड डिसोजा, हांव बिचोलच्याच गांवाचें आनी हें फेस्त जावन आसा हे सायबिणीचें हें चॅपल जें जावन आसा हें पुर्वजांचें चॅपल जें आतां तेजी राखणदार जें कॅरटेकर म्हूण जे आसात ते जावन आसा बाबाजी, आमी तांकां मोगान म्हणटा, भाव आमचो आंतोन. आनी हें फेस्त वर्साच्या वर्सा 21 जाता आनी ह्या फेस्ताची तयारी 3 दीस पयलींसान जाता. जावं ती माडी, मागीर 3 दिसांची नोयनां, निमाणें आसता तें वेस्प्र आनी मागीर आयचे दिसा आमी वर्साच्या वर्सा हें फेस्त मनयता. ह्या सायबिणीच्यो जायत्यो मिलाग्री आसा, तिचें नांव जशें म्हणटा आमी सदांच मिलाग्रोजा सायबिणी, जायत्यो मिलाग्री आसा आनी जायत्या आमच्या गांवच्या भाव भयण्यांक, ना तर ओन्ली गांवच्या म्हणूं येता पूण आख्खे गोंयच्या भाव भयणांक हे सायबिणीचेर भोव व्हड विस्वास आनी बोरवासो. जायत्यो मिलाग्री जायत्या लोकांच्या जिवितान, जावं ती क्रिस्तांव जावं बाकीच्या धर्माची भाव भयणां हांगा आपल्या मोगान हे सायबिणीक मान दिवपाक हांगा हाजीर आसतात.
तुमी पळोवंक शकता काल सावन गोंयान भरपूर पावस पडला तरी पूण जायत्यो आडखळ्यो येयल्यो तरी पूण आमी हें फेस्त आयज व्हडा दबाज्यान मनयलां. सो मागता तुमच्या सगळ्या लागीं हे सायबिणी लागीं तुमी विस्वासान मागचें आनी तुमच्यो सगळ्यांच्यो गरज्यो आनी जें कितें आसा ती कामां जावं जें कितें तुमचें मागणें आसा तें सदांच सवकार जातलें हें आमी विस्वास दवरता आनी तुमी विस्वास दवरचो.